like, subscribe, and get notified. An accident occurred at night on the main road in Kasavane and Nagjar village due to a stray cattle. Punch member of Kasavane village Panchayat, Vrishali Naik highlighted that accidents are on the rise since the cattle herd up and blocked the roads, making it difficult for commuters to travel. Naik further urged the government to take action on the matter. आम्ही आता घराकडल्यान भायर सरले कासारवण्याच्यान येवपाक पेडण्या वचपाक तेन्ना आमकां पुर्वाक एक एक्सिडेंट जालो असो कळ्ळो. तेन्ना आमी देवली गाडयेंतल्यान आनी पळोवपाक गेले जाल्यार ते चेडू ते गाडी एका गायीचेर बसले आनी ते फाटल्यान बसलेले चेडू सकयल पडला. आनी अशें हे चालूच आसता, गाडये मशीनचेर बसप, गायींचेर बसप. पूण जबाबदार कोण तेका? कोणी व्हरपाचें ते गायींक? कोणी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची? पंचायतीन घेवपाची, गव्हर्मेंटान घेवपाची, कोणी घेवपाची? आनी असो आतां एक भंय दिसता की रातची कोणें अशें नायटीसून येता, ती झमेद आसूंक शकता आनी अशी जर गाडी मारली, ते कितें जालें जाल्यार तेका कोण जबाबदार? आतां अशी परवां आतां हें आहा ती नागजर वजरी जंक्शनाचेर नानाशेठ सभागृह आहा, थंयच आहा हें. आनी तेच्या पयलीं आमकां स्टार्टींग आमी नागजरी येता आसतना थंय मेळ्ळें आमकां तशें. आनी तशेंच आमच्या कासारवडण्यात थंय आमकां तशेंच ते गायी मेळ्ळें. आतां एक हो व्हडलो प्रश्न जाल्लो आहा की हेंची जबाबदारी कोण घेता? गव्हर्मेंट घेता, पंचायत घेता, की ते गायीचे मालक आसात ते घेता? कितें करपाचें? आतां म्हाका अशें दिसता की सरकारान हेचेर कितें तरी एक्शन घेवपाकूच जाय, नाल्यार अशे इन्सिडंट जायत रावतले.